फोंड्या ढवळेच्या आरके स्क्रॅपयार्डात अचकीत भिरांकूळ उजो लागिल्ल्याची घडणूक मुखार आयल्या. हो उजो इतलो खर आसा की ह्या उज्यान भिरांकूळ एक रूप धारण केला. वाडत आशिल्ल्या उज्याक लागून फोंडे, मडगांव, सावर्डे आनी हेर वाठारांतल्यान उजो पालोवपी दळाच्यो गाडयो घडणूक थळाचेर दाखल जाल्यात. हो उजो नेमको कसो लागलो तें आजून समजूंक ना, मात उजो नियंत्रणांत हाडपा खातीर थंय जमिल्ले दर एकले जाण आपल्या परीन उपाय करीत आसात. हालींच जाल्ल्या ग्रामपंचायत बसकेंत ह्या विशया वयल्यान एक वाद जाल्लो आनी बेकायदेशीर भंगार अड्डे बेगोबेग काडून उडोवचे अशी मागणी ह्या बसकेंत जाल्ली. मात ताच्या आड आजून मेरेन कांयच पावलां उखलूंक नाशिल्ल्यान लोकांनी तिडक उक्तायला. कारवाय करून हे बेकायदेशीर भंगार अड्डे काडून उडयल्ले जाल्यार आयज हो प्रसंग उप्रासचो नाशिल्लो अशें मत थळाव्या लोकांनी उप्रासलां. सुशील सर, केन्ना उजो लागला, कितल्यांक कॉल आयले तुमकां? आमकां एक अर्दे वर पयलीं आमकां कॉल आयल्लो की हांगा आमचोच फायरमॅनान आमकां कॉल केल्लो तो हांगासर वचना की हांगा मोठो उजो पेट्टलो आसा म्हणून. थंय आमी गाडयो टर्न आवट केले आनी पॉयंटार येवन पळयत जाल्यार हो व्हडलो अग्निकांड पळोवन आमी ऑल ओवर गोवाच्या गाडयो हांगा पॉयंटार आपयल्ले आसा. सबंद गोंयच्यो हय. सो कितें आसा प्रॉब्लम, कितें आसा हो सगळो स्क्रॅप मटेरियल हांगा जो स्टँडान केल्लो आसा तो आतां उजो पालोवपा खातीर प्लास्टीक आसता, वेस्ट मटेरियल तो पालोवपा खातीर आमी ते खातीर कॉर्डन केला. उजो पळय उदक उदक मारून कॉर्डन करता की उदक आनी स्प्रेड जावपाक जायना. नियर बाय पेट्रोल पंप आहा, लोकांचे रेजिडेन्शियल एरिया, सो आमी ते कॉर्डन करून एक एक सायड बंद केली. वता